मौका तो योकार गोय दोन प्रांतिक लौकीक सेवे केंद्र 26 सप्टेंबराचे लौकीक मुणारपणाचो दीस मनयलो। हो दीस लौकिकांचे आपोण्या आनी देण्यां खातीर दिनभासून आनी वाकाणून सारलो। भावतीम संस्कारांत मेळ्ळोले आत्मीक देणे घेवन दर एक लौकीक जेजूचो त्रियक वावरांत मिसळ जावन फुडाकार घेता। तो वावर म्हणल्यार प्रवादीक, याज्ञिकी आनी गौलीक वावर। पवित्र सभेन आतान घातलेलो हो वावर तिरायेन आनी स्फुर्तेन जावन कुटुंबान आवय बापूय वडील कशी, समुदायान समुदायाचे फुडारी कशी, पवित्र सभेन तरेकवार संस्था जोमे कशी आनी संवसारांत वेगवेगळे मळार फुडारीपण आनी प्रोफेशनल्स कशी हो वावर चलयतात। आनी हे वावरांतल्यान क्रिस्ती तत्वांक परगटून जेजूक साक्षी दितात। लौकीक जावन आसात पवित्र सभेचे खांबे। ते पासत येसुमानांत आमी आमचे लौकिकांचे वावराक नमान करता आनी तांचे वावराक शाबासकी दिवंक समाजाक ताचे देण्या खातीर पवित्र सभेच्या नांवान दीन वाजता। आयचो कार्यक्रम घडोवन हाडला आमचे दोतोर, नर्सीस, फार्मासिस्ट आनी मल्टी टास्क वर्कर्स। हांची मुलाखत घेतलो डॉक्टर विल्सन फेर्नांडीस, वर्कींग एज ए प्रोफेसर इंस्टिट्यूट ऑफ नर्सींग एड्युकेशन बांबोलीम। मागता डॉक्टर विल्सनाक हो कार्यक्रम फुडें व्हरूंक। थँक्यू मॅडम एलायझा। ऑल ऑफ अस नो द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ हेल्थ केअर वर्कर्स इन कोविड 19 पँडेमिक दॅट हिट मॅनकाइंड मोर दॅन अ इयर बॅक। द सिच्युएशन वॉज मोर डिफिकल्ट अँड चॅलेंजिंग इनिशियली एज वी वर फायटिंग विथ अननोन, but we have doctors, nurses, pharmacists and multitasking workers who have heroically fought this battle and won the title of frontline warriors. Today we have with us health team members Dr. Crispy Fernandez, who has worked in a different COVID care centers under Directorate of Health Services. She's a young budding doctor. Welcome doctor. Thank you. We have Mrs. Lisma Baneto, very skilled and efficient nurse working at District Hospital Margao. We have Mr. Sebastian Dias, who is an experienced pharmacist working at Goa Medical College Bambolim. We have Mrs. Karuna Vadadkar, multitasking worker who is very gracious and courageous. They are here today to share their experiences of working with COVID-19 infected persons. So my first question goes to Dr. Crispy. Dr. Crispy, what was your experience of COVID-19 pandemic and about your role? Thank you for having me, sir. I had just finished my MBBS in March 2020, and I was a fresher when I was called by the government to serve under bond. I still remember my mother telling me, why COVID-a vachnaka? तुगे करियर आतांच स्टार्ट जाता, तुजे जीव पिडा करनाका। नोबडी न्यू वॉट द पँडेमीक वूड एंटेल। पीपल वर पेट्रिफायड अँड स्केर्ड एज टू वॉट इज दीस पँडेमीक गोईंग टू लीड अस टू। वायल द फर्स्ट वेव सॉ अ रेजिंग पँडेमीक, अ सेकंड वेव हिट अस लाईक अ स्टॉर्म। प्रोटोकॉल्स वर चेंजिंग एव्हरी 15 डेज अँड इट फेल्ट लाईक वी वर गोईंग टू वॉर एव्हरी सिंगल डे। One of my most dreadful memories was during the second wave, when we had only one functioning cylinder and ek patient in dusri room mar collapse atali, ek tiji oxygen saturation 30-40 astali, ani there was that one oxygen cylinder that was given to this patient, and ave teko asan beek male baba ma she tuke cylinder ma she 5-10 minta maka di ti dusri patient alaun magi tuka separate ani ek cylinder adun dita to mona lagla na au dina hi maji cylinder. Yet I felt very blessed because I was posted in the periphery while my colleagues were walking through hell in the central hospitals. While I had days where I would cry and be inconsolable, there were days when I had to pick up courage and face another day in COVID. Nothing in medical school prepared us for this feat, and I felt completely helpless. While people prayed for no lockdown, we were earnestly praying for a lockdown. And while people were fed up of staying home, I missed going home to my mother's hugs and chats. For almost 10 months, I would isolate myself in one room
after work, and yet, in spite of all that, my entire family suffered from COVID-19. From learning how to don and doff from a PPE into a PPE, and from adapting to the changing healthcare system, to learning how to manage patients and seeing these patients die, this experience has truly tested our resilience as doctors. Yes, Dr. Crispy. I really appreciate your courage being a young, talented doctor and serving for this COVID patient. Sister Lisma, as a Catholic nurse, what challenges did you face during this COVID-19 pandemic? Yes, sir. There were a lot of challenges in front of nurses. And the first and foremost challenge, which I can say, is the morbid fear of COVID-19 and the unpredictable outcome of it. Then I can recall very clearly is आमका खूप तोखणाय जाताली कुडीची तोखणाय जाताली आणि मानसीक बी खूप दबाव पडलेलो आणि म्हणजे म्हणल्यार जायतो लोक मरतालो तेन्ना आमचे नर्सी गोंयान येयले जाल्यार गोंयचे भायर खूप लोक मरून गेला नर्सी मरून गेल्यात आणि हे आयकून आमकां सारखे डिप्रेशन सशें जालेले मागीर आमकां हें दिसतालें की लोक आमकां खूप वायट उतरांनी उलयतालो खूप आमकां नाका सोसलीं उतरां उलयताले गाडयो मारतालो अशें दिसतालें की आमी की जबाबदारी काय कोविडाक अशें दिसतालें आनी म्हणजे आमकां सगळीं सगळ्यांनी भार आयलीशी समाजान आमकां भार आयली कोण भोगले घेयनाशिल्लो नर्सू येतात अशें म्हणटाल्यो आनी आमकां समाजान भार आयली कशी जालेली आमी रियली सिस्टर लिस्मा यू हॅव रियली टेकन अ करेज अँड सर्व द मॅनकाइंड वी हॅव मिस्टर सेबेस्टियन डायस वेल एक्सपिरियन्स्ड फार्मासिस्ट वर्किंग ॲट अ गोवा मेडिकल कॉलेज सो मिस्टर सेबेस्टियन यू बीन एक्सपिरियन्स्ड pharmacist, how did you handle COVID-19 situation during dispensing of your medications? Yes, sir. Dispensing is one of the important link in patient care and more so over during this tiring time. I used to exchange pleasantries with them, trying to uplift their spirit and answer all their queries with lot of patience, using personal protective devices like face mask, face shield, gloves, while interacting with them, tackle the safety of both. Yes, that was very important to have a safety precautions during this COVID-19. Mrs. Karuna Varadkar, you must have seen and provided services to many patients with COVID-19, and patients must have been, it must be really a difficult situation for you to see. What kind of problems you have faced as a multitasking worker in the hospital? पयलीं खुबशे अशे आमकां प्रॉब्लम्स फेस केल्या जशें की पीपी घालतालीं 12 वरांक लागून इतली गर्मी भितरल्या आख्खे घामांच्यान आमी भिजतालीं प्लस जेवणाक आमकां सारकें टायम मेळनाशिल्लें पाणी पिवपाक जावं वॉशरुमाक वचोंक आमकां मेळनाशिल्लो टायम सारको आनी प्लस तेन्ना पयलीं पेशंटाचे रिलेटिवाक सुद्दां अलावड नाशिल्ले भितून येवपाक आनी इतलें म्हणल्यार पेशंटूय सामके गाळ्यांनी आमचे कडेन उलयतालीं तेमी मेंटली तेमी डिस्टर्बड आशिल्ले सो तेंकां सुद्दां ते इतले भितुल्ल्यान तेमी भिताले की आमी मरतले काय हें तेंच्या मनान एक क्वेश्चन येतालो आनी मेन म्हणल्यार आमकां पेशंट दुसरे जशे पेशंटाचे रिलेटिव्स ना म्हणून आमकां पेशंटाक कितें वॉशरुमाक व्हरचें पडटालें पेशंटाक जेवचें पडटालें पेशंटाचे डायपर्स चेंज करप प्लस ते युनिट आख्खे क्लीन करपाक पडटालें आनी भंय इतलो भितुल्ल्यान अशें दिसतालें की हें आतां आमी कोवीड पेशंटा वांगडा काम करता आमकां सुद्दां हें जातलें काय आमी घरा वयता भुरगीं आसता घरान आमी तेंकांय दितले काय आमी आमचे ओल्ड आहाय ते पेरंट्सांक आमी वायरस पास करतले काय आनी लोकांचे सुद्दां आमचे शेजाऱ्याचे आमकां पळोवपाचे नदर सुद्दां वेगळे आशिल्ले तेमी आमकां अशें पळयताले की आमी कितें तरी व्हडलो क्रायम अशें केला की आमी कोविडान काम करता म्हणून सामकें अशें करून आमकां टर्न जावन वयतालीं आतां केन्ना शेजारी सुद्दां केन्ना कोण बरें नाशिल्ले आमी तेंगेर केन्ना गेले तेंकां जापोवपाक एकदां आमी उठून येयली की आख्खे रूम तेमी सॅनिटायज करतालीं आनी दुसरें म्हणल्यार हितून सुद्दां हॉस्पिटलान सुद्दां खुबशे अशे पेशंटां जेन्ना मरताले बीन स्वताची लोक सुद्दां तेंकां लागीं येनाशिल्ले इतले पयस क्युबिकलान रावन अशे कपडे उडयताले आमचे कडेन की तेंकां मातशें न्हेसय अशें ते पळोवन इतले खरें मनाक खुबूच वायट दिसताले पूण जशें आमी एक कोवीड वॉरियर्स म्हणून एक आमकां नांव दिलां एक टायटल दिलां म्हणून आमी हें काम आमचें फूल 100% दिवन आमी हें काम केलें खऱ्यांनीच तुमी बरें काम केलां
आणि तुमका देवाची खरेच ब्लेसिंग गावतली. सो डॉक्टर क्रिस्पी, यू सेड यू हॅव फेस्ड मेनी चॅलेंजेस एज अ कॅथलिक डॉक्टर, हाऊ डीड यू ओवरकम दिस चॅलेंजेस? आय थिंक वन ऑफ द बिगेस्ट चॅलेंजेस दॅट आय फेस्ड वॉज हॅव्हिंग पेशन्स, लॉंग आवर्स इन PPE, डीलिंग विथ डिफरंट काइंड ऑफ पेशन्स विथ देअर अग्रेशन, अँड समटाइम्स even though our own mental health was deteriorating, we had to give comfort to other patients. So there was this one verse that kept coming to my mind, and that's from Colossians 3:23, which says, whatever you do, do it with all your heart, as if you're doing it for the Lord. And I think that kept pushing me towards being more kind or more comforting, or to give them a little tender, loving care to each patient who I encountered. The second thing that I struggled with was having mental strength, because it's really difficult to see you having to study for 5.5 years and not being able to help a patient, and to see them die even in spite of doing your best. And those times I would keep reciting Philippians 4:13, which said, for I have the strength to overcome all difficulties through Christ who strengthens me. And I think it's only God who actually blessed us to go through a first wave and a second wave, and still standing prepared for another third wave. Surely God has blessed us with all that strength to overcome whatever we went through. So Lizma, you said you had many challenges. How did you overcome as a nurse these challenges? Yeah, I can say in right times to face these challenges, we had our Dr. Ira Almeida. She was a senior pediatrician at Hospicia Hospital then, and now she's a deputy director in Director of Health Services, Public Health Services. And she saw that we are struggling with our mental stress and physical exhaustion, and that nurses are really going down. Okay, so she called up her friend, her classmate, who is a Goindi, and he atati Canada settle her. Ma'am Lisa Pinto, and he the licensed meditation teacher. Okay, and she has taken up this classes for us. Okay, every aitarak. आयतारक शी आमकां ती एक अर्दो 40 मिनट, अर्दो ते 40 मिनट क्लासीस घेताली ऑन मेडिटेशन. एंड ऑन दीस मेडिटेशन ऑन गोईंग मेडिसिन डीप ब्रिथींग टेक्निक्स शी हेज टॉट अस, इट इज रियली हेल्प अस टू कीप अस अ बॅलन्स अँड कंट्रोल ऑफ द अनप्लेजंट इमोशन्स विच वी वर फेसिंग. एज आय टोल्ड यू, लॉट ऑफ सॅडनेस वॉज अंडरगोईंग, लॉट ऑफ मेंटल स्ट्रेस सगळी आमकां फेस करपाक तिने आमकां शिकयल्यात. अजून ती 22 क्लासीस आमकां घेते, अजून चालू आहात त्यो क्लासीस. दोन आयताराक आमकां ती घेता आपलो टायम काढून, आणि ह्यो आमकां तिने तीन फ्रेजीस शिकवल्यो म्हणपाक. आणि एक फ्रेज ती, एव्हरी वन इज ऑन देअर लाईफ जर्नी, मुमेंट्स लाईक दिस आर डिफिकल्ट, बट वी मस्ट कॅरी ऑन. आय विल डू वॉट एव्हर आय कॅन, आय एम द लाईट, आय कॅन डू वॉट आय विल डू वॉट एव्हर आय कॅन. आय एम नॉट द कॉज ऑफ दिस पेशंट सफरिंग, but I will try to help him in whatever way I can do. Similarly, this has helped us to carry on for the coming week with lot of enthusiasm and positive vibes in us and full of energy. We were prepared to work for the next week. Similarly, another session or counseling session was also held for our nurses by Dr. Aldina Braganza. She's head of Department of Psychology in Carmel College, and she has taken counseling sessions for those nurses working in ICU and ICU, because those nurses are facing the near death situations, and they were really also going down. So she has taken 3 counseling sessions on every Tuesday for those nurses. Also, government has taken laudable steps against people who are causing violence to these healthcare workers. Then teaching of how to don and doff in PPEs, how to wear the gloves, how to remove the mask, and this also has helped us. Also, then a lot of people, it's not that there was kindness and generosity, a lot of people, yeah. Your people have really helped us, okay, in helping us in little way or whatever way they could do to us. And knowing and learning that you people are praying for us, and our family members are praying, our colleagues were praying for us, kept us going to fight against this battle. And of course, I cannot forget to thank the government for giving us vaccination right in the month of January, which also helped us to build our immunity, and so that we could face to be on the front battle, on the front side in the battle against COVID-19. Yes, many government authorities also have helped us to overcome this battle. As a healthcare workers, they have taken care of us. So Mr. Sebastian, you must have witnessed
lot of emotional disturbances among the relatives of patients who visited the pharmacy. In any way, you were able to ease their emotional or anxiety problems at your level? Yes, sir. आता किद जालां कोवीड-19 पेंडेमिकान आख्खेंच मनीसकोळ हाल्लेलें आसा आनी लोकां सोशल मिडियाचे वॉट्सएप फॉरवर्ड आयकून वाचून तेंचे काळजान मनान भिरान भितर सरलेल्या कारणान जायते जाण बळी पडलेले आसात. आतां मन घुस्पलेल्या कारणान तांकां खबर ना कोणाचें आयकोचें आनी कोणाचें ना आयकोचें. एंड डेफिनेटली येस, टेकींग अ लिटल एक्स्ट्रा टायम वायल डिस्पेन्सींग मॅडिसीन टू टॉक वीथ द पेशंट has really worked out. Yeah. And at a time they used to feel reassured. Okay, that was very nice of you. Yeah. To take us, because they come so much disturbed when, yeah, they visit pharmacy. Mrs. Karuna, you have said like you faced many problems and there was a fear that you also may get, your family may get a COVID-19 infection. How did you come across, or how did you overcome this fear or anxieties which were about your own self? Okay, first of all, I would like to thank our VJ facilities who has given us a very good training ki PPE kashe ghalap, kashe discard karap, kashe proper safety equipments kashe use karap, kashe haath dhuvap, main manta jale, kashe amche biomedical waste kashe dispose karap. आणि हा गव्हर्नमेंटाक सुद्धा थँक्यू म्हणूक सोदता की आमकां तेंच्यांनी वॅक्सीन दिली, दोन दोन वॅक्सिनां आमी घेतले आणि पेशंट सुद्धा मागीर एकदा चिअरफूल झाले की वॅक्सीन येयलो जाल्यार तेमी मातशे भितरले भितून तेंकाय कॉन्फिडन्स लेवल तेंचो वाढूंक लागलो. आणि सेकंड म्हणल्यार इवन पेशंट जेन्ना बरे जावन वयताले तेमी अशे हात जोडून दोळ्यांत दुखां घेवन आमकां थँक्यू म्हणटाले. सो हे ते वर्ड्स ते थँक्यू आयकून भितरल्यान एक इतलो बरो कॉन्फिडन्स लेवल बिल्ड जावंक लागले की हय, आमी कितें तरी करूंक शकता. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार आमचें टीम वर्क, जे आम सपोर्ट इतले आमी एकमेकांक करून, आमी इतले आमी एकमेकांक हेल्प करून आयज आमी हांगा पर्यंत पावल्या. खरेंच बरें काम, जायते हे पेशंटाचेंच काम न्ही, जायते काम आसता जशें पेशंटान यूज केल्लें वस्तू आसता त्यो कश्यो काळजी घेवपाच्यो आनी तेजी काळजी तुमी खऱ्यांनीच बरी घेतला. ओके, डॉक्टर क्रिस्पी, आता वी थर्ड वेव, वी आर एक्सपेक्टिंग द थर्ड वेव मे कम. सो एन वी हॅव सीन इन फर्स्ट सेकंड वेव पीपल वर अनअवेअर, त्यांना खबर नाशिल्ली कोविड म्हणल्यार कितें, लोक हो सगळो पैस लागतालो. सो वॉट मेसेज यू वूड लायक टू गीव अबाउट लव एन्ड केअर टू द पीपल ड्युरींग अबाउट अ कोविड इन्फेक्शन ऑर हाव टू ट्रीट अ पेशंट विथ अ कोविड-19? सो आय थिंक द वन मेसेज आय वूड लायक टू गीव एव्हरीबडी इज दॅट प्लीज बी काइंड. Galatians 6:2 says, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. I think everybody is going through their own struggles. So one thing please keep in mind is be kind to each other, whether it's your neighbor, a family member, a colleague at work, or some neighbor who's just passing by. Just be kind and be aware of the fact that everyone is struggling. And the second message I would like to give you is that the fact that we're looking at a third wave, it's just three simple things we've got to follow is to mask up, to sanitize and to keep distance. So please avoid, you know, crowded places. And I'm sure as God has given us the strength to pass through this first, second wave, we'll go to the third wave and surely we will have this pandemic done. Yes, that's right. We have to continue taking care of ourselves and be kind to others. Yeah. Yes, Sister Lisma, there is a saying that nurses are angels. And I think during this COVID-19 pandemic, people must have experienced the love and the warmth of nurses. So what message do you have for your fellow nurses? My dear nurses, we all know that nursing is a noble profession. So just keep commitment to your nursing profession. A commitment to our profession is very important so that people don't look down upon us, but people look up upon us. And also stay praying, stay safe, and know the ethics and principles which you all have learned in your colleges or nursing, your teachers have taught to us. You all as nurses can do much, much more, much, much more. And we need nurses like you. You're stronger than you think you are. And remember always, God is in control. Yes, surely God is in control. Mr. Sebastian, there had been a lot of irrational use of a medication. People get nervous, they may take this medication, that medication without knowing.
As an experienced pharmacist, what advice you will give to the people on use of medication? Yeah. As a pharmacist who is an important link in the healthcare delivery system, I would like to advise the people, public at large, not to fall prey to social media forwards and not to get carried away with that. They should always consult a qualified medical practitioner and follow their advices for themselves, their children, their families and their relatives. Yes, that's nice. Mrs. Karuna, what message you would like to give to the public? तू है ना तो इतने काम के ला कोविड एम पेशेंट है तो का इतने ब्लेसिंग का वाला आज बदल तो लोकांग मैसेज पब्लिक का किरे दिउं शक्ता हाँ हम सगलांग ए मैसेज दिउं सोता कि जा भलाई की कर्मचारी या कोविड महामारी के लिए काम तंका वोलकून तंका मान दिवचो स्वतःची काळजी घेऊन आम्ही दुसऱ्यांची सुद्धा काळजी घेऊची कचाबूल जायनासताना एक आदर्श नागरिक जाऊन सगळ्यांची काळजी घेऊन बरे भाषेन स्वतः सेफ रावचे स्वतःचे रक्षणा खातीर देवाकडे सदांच मागचे इट वॉज व्हेरी नाईस टू लिसन टू ऑल ऑफ यू डॉक्टर क्रिस्पी सिस्टर लिस्मा बनेटो Mr. Sebastian Dias and Mrs. Karuna Varadkar. It was your life experiences which you have experienced. It's not something you have really faced it yourself and put up to the public. God may bless you all for your services, what you have done and what you have been doing for the public and to the mankind. On behalf of all the healthcare team members, I thank CCR TV and Diocesan Center for Low Apostate for this wonderful platform to share our lived experiences on this channel. Thank you very much. Thank you so much. Let us prepare ourselves to worship Jesus in the most holy Eucharist. Bapache ani putache ani povit atmeche navi. Amen. आज दोन प्रांतीक लौकिकां खातीर भेटयलो तिसरो दीस आनी हो दीस आमी दोतोर नर्सीस आनी हेल्थ केअर वर्कर्सां पासत भेटयला ह्या सेवा धर्माचो विशय पिडेवंतांचे सेवेंतल्यान गोवायकी दिवंक आमचे शिंतू राव सोम्या सुरवातेक आमी गीत घेवया आमचे बोरी राव तू सोम्या ई वन बोरी राव तू सोम्या आनोद आमचे बोरी राव तू सोम्या आनोद सोम्या गो तू गोवा मोठो स्वर्ग रुंडो बापा दिलो असो कांतू गोटाय दिनो पिडेस्तान तू मोक्ता पेलो आमचे बोरी राव तू सोम्या आनोदाम हालेलुया आमचे बोरी राव तू सोम्या आनोदाम हालेलुया सोम्या पुतो देवा गेलो जीविताचो सासनीक देवो ओजा पाचे तुझे आसने दुखेस कलसांग सुका जीने आमचे बोरी राव तू सोम्या आनोदाम हालेलुया आमचे बोरी राव तू सोम्या Hallelujah Sumya go to gova modlo Surga rundo papa dilo Oso kantu gotai dino Vires tantu mokta pelo Amche bori rao tu somya Anodam ka Hallelujah, amche bori rao tu somya.
वायटाकारांक बोरींक कोरात, मेल्ल्यांक जिवंत कोरात, कोडकारांक नितोल कोरात, देंवचार काडात. तुमी फुकोट घेतलां, फुकें दियात. अशें म्हणून जेजून ह्या संवसारांत शिसांक आपले गोवाय जावंक पाठयले. एक दोतोर, नर्स आनी हेल्थ कॅर वर्कर्स कशीं, लौकिकां कशीं होच वावर करूंक जेजून आमकां जायते सोयक दिल्यात. होच जेजू आतां आमचे मोदें उंड्या रुपांत पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा. सगळ्या आमच्या काळजाचे खोलायेक धावन ताका आमी नमस्कार करुया. आमच्या समाजांत जायतीं पिडेवंत भावां भयणां आसात आनी तांची सेवा करप आमचें कार्य. तांचे सेवेंतल्यान न्हूच आमी जेजूक गोवायकी दितांव, पूण तांच्या आनी आमच्या जिवितांत जायती खुशालकाय भितर सरता. हींच भावना मनांत दवरून आमची रीत फुडें व्हरुया. बागिवन पावलू थेसलोनिकेकारांक आपले पयले चिटींत अशें बरयता, आनी खंयचेय परिस्थितींत आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें अशें करूंक तुमी देवाची खुशी पाळटात. जोरूय आखो संवसार आयज कश्टवता, आमच्या सोवें देवान जायतीं बरेपणां केल्यांत. ह्या सगळ्या बरेपणा पासत देवाक आमी दिनवासूंक फावो. दूर दिनवासनीच्या मागण्या उपरांत आमचो जबाब गावून जातलो. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोता. आयज पासून तुवें आमकां बरी भलायकी दिल्या आनी आमकां सुरक्षीत दवरल्यात ह्या पासत. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोता. पिडेवंतांची सेवा करूंक दोतोर, नर्सीस आनी हेर हेल्थ कॅर वर्कर्स बारी वावुरतात. तांच्या ह्या वावरा आनी देण्या पासत. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोता. कोवीड-19 पिडेक सांपडलोली जायतीं आमची भावां भयणां बोरीं जाल्यांत आनी सवस्कायेन आसात ह्या देण्या पासत. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोता. आमकां सगळ्यांक जायत्या गुणांनी आनी देण्यांनी बोल्ल्यांत देखून. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोता. आमकां सोबीत सुंदर सृश्टी दिल्या झाडां पेडां, दोर्या दोंगर, सुकण्या जनवरां पासत. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोरता. संपर्क साधना वरवीं मिसांत आनी हेर सेवा धर्मांत वांटो घेवंक ह्या काळार सोंपेपणां आमकां फावो केल्यां देखून. बापा तुका अर्गां दिता, तुज्या मोगा गायन कोरता. आमचे दिनवासनेचे ताळे एकठांय करून आमी गायन करुया E6 मोज्या देवा कारगां. चेना सदा स्वागतलो
Bukšita sogli tuši patka, to piretlo tu gamboro korta, to mornatlo tu kasor mordita, to kaklutin mogan tu gamborta, moša deva karga vidolo. Chenau so dat svagantolo Mosha deva kargau vitolo Tachi deni kenas visor sona Amchi kalsa ani mona ukti korun Ami ata devache utor aikuya दोन दूतांच्या इतिहासावेलें वाचप हांवेसोर 3:1 तेंदा एकदम पेद्रू आनी जुआंव सांजेचे 3 वरांचेर प्रार्थनांक देव मंदिरांत चलून वेताले तेन्ना एका मनशाक उबारून व्हरतालीं तो जल्मान तावन अपांगूळ आसलो आनी देव मंदिरांत भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देव मंदिराचे सुंदर मोडलेल्या धारवंडा सोशी विस्फोटीन ताका दवरतालीं पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत भितर सरता तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रून आनी जुआंवान ताचे दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें आमकां पळय आपणाक तांचें कितें तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो पूण पेद्रून म्हणलें म्हजे लागीं रुपे ना भांगारूय ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां नाजरेतकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चलूंक लाग तेदना पेद्रून ताचे उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो थंयचे थंय ताचे पांय खुबे घोट जाले उडी मारून तो उबो रावलो आनी चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाकाणीत तो तांचे बराबर देव मंदिरांत भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वाकाणटा म्हूण सगल्यांनी पळयलें देव मंदिराचे सुंदर दारवंट्या सोशें बसून भीक मागी तो ओच म्हूण तांणी ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडलें ते विशीं ती अजापून तटाकली देवाचें उतरें देवाचें व्हड उपकार नियाळ सगळीं आमी बसुया आनी आयकलोले देवाचे उतराचे थोडो वेळ नियाळ करुया पेद्रू आनी जुआवान जेजूच्या नांवान एका ओपांगूळ मनशाक बरो केलो जल्मांक तान अपांगूळ जाचे खातीर ताका भीक मागून आपलें उदारपसण करून पडटालें आतां बरो जावन धांवून उडयो मारता भांगार वो पयशे नासून एका पिडेत मनशाक व्हडल्यांतलें व्हड देणलें म्हळ्यार सवस्काय आनी पेद्रू आनी जुआवान हें देणें ताका फावो करून जेजूचो रूपकार जावन जेजूचे गवाय ते जाले पिडेंत आसतना एक मनीस ओपांगूळ कसो जाता जावं जेवतना वो न्हेसतना दुसऱ्यांचो आदार तांकां भोव गरजेचो दोतोर नर्सीस हेल्थ कॅर वर्कर्स मल्टी टास्कींग स्टाफ सगळीं पिडेवंतांचे भलायके पासत वावुरतात आनी तांकां नवें जिवीत दितात आनी हें देवाचे आदारा बगर जायना जितले पावट एक पिडेस्त मनीस बरो जाता हॉस्पिटलान काम करपी आपले भावरांतल्यान जेजूक गवाय दिता आनी तांचे हे बऱ्यापणाक लागून देवाची महिमा गाजता
आमचे घोऱ्याबांनी जायती आमची घोरची पिडेंत कश्टतात. एक फामील कशी आपल्या घोरच्यांचे भलायके पासत सोगलीं वावुरतात. एक कुटुंब कसो एकामेकाच्या कश्टांत ती वांटो घेतात आनी एकामेकाक जेजूचो रूपकार जाता. पिडप फकत कुडीचीच न्हय पूण मनाची आनी आत्म्याची पिडा जावन येता. देवान आमकां जायते गुणांनी भरल्यान जांचे वरवीं आमच्यान पेल्याचे सेवेची मनशां जावंक येता. जावं आमच्या उतरां कोरण्यान आस्त्या मुखा वडा वरवीं पेद्रू आनी जुआवन भाशेन दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय आनी बोरेपण हाडूं येता. जावं पयशांचो आदार दिवन बुजवण दिवन बॅट दिवन एका पिडेवंत मनशाचें जिवीत आस्तें आमचें करूंक येता. पूण जायते पावट देवान दिलोले गूण आनी समाजाचे बोरेपणाक वावुरतां वो आमचे स्वार्थ आनी खाशा बोरेपणाकूच वावुरतां. आमचे घोराणी पिडेवंत आसात तांची आमी खुशालकायेन सेवा करतां काय दुसऱ्यांक आदार दिवप सेवा करप हाचो हेतू दुसऱ्यांचे बोऱ्यापणान आनी जेजूची गवायकी जाल्या काय. वो ताचे वरवीं आपल्याची वडवीक आमकां चड गरजेची जाल्या. थोडोच वेळ ओगी रावून आमचे जिविताचेर आमी नियाळ करूया. आमी गायन करूया. भाव भयणी आमी सोगली D6 page 49. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटींत आमकां अशें मेळटा. पवित्र पुस्तक अशें सांगता, सगल्या तुमच्या उसक्यांचो भार ताचेर घालात कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. हेंच मनांत दवरून आमची मागणी बापा मुखार उबारुया. आमचो जबाब जातलो, आमचे शीं तूं राव जेजू. आमचे शीं तूं राव जेजू. शीं तूं राव जेजू. आमच्या भाग्यवंत बापान यात्निकांनी आणि मोत्याशांनी आपले पजेची सेवा करता आसतना पेल्याची सेवा करता तसले नमुने आपले पजेक जावंक
आमचे शितू राव जेसू आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक COVID-19 पिडे विशीं दुयेंस सोसलेल्या पिडेवंता पासत बरो निक्षेप घेवंक तांकां पवित आत्म्याची कृपा आमचे शितू राव जेसू COVID-19 पिडेक जावन घरांनी व हॉस्पिटलांनी जायती आमची बाबा भयणां कश्टवतात ह्या आमच्या बाबा भयणांक हे पिडे आड झुजूंक घटाय आनी वेगीत संवस्काय दिवंक आमचे शितू राव जेसू COVID-19 पिडेक सापडून जायती आमची बाबा भयणां सोपून गेल्यात तांकां सोर्गीचें सूख आनी तांच्या घराब्यांक फावो ती बुजवण मेळूं आमचे शितू राव जेसू जायते आमचे दोतोर नर्सीस हेल्थ केअर वर्कर्स मल्टीटास्किंग स्टाफ पिडेवंताचे भलायके पासत हॉस्पिटलांनी वावुरतात वावरा वरवीं जेसू गवायकी दिवंक आमचे शितू राव जेसू गोंयांत आनी तशेंच भारतांत जायते एनजीओस पिडेवंताच्या दुर्बलांच्या आनी कोण नासलांच्या आदाराक पावतात हो तांचो वार उर्बेन आनी मोगान तांणी फुडें व्हरूं आमचे शितू राव जेसू आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी उतरांनी आनी कोरण्यांनी दुबल्या धाकट्या पिडेवंताची सेवा करूंक वावरूंक आमचे शितू राव जेसू घराब्यांनी जायती पिडेस बाबा भयणां आसात जायते कश्ट घेवन तांची गोरची तांचो सांबाळ करतात तांच्या ह्या कोश्टा वरवीं आपल्या पिडेस्त गोरच्यांक ती जेजूचो रुपकास जावं आमचे शितू राव जेसू डॉक्टर्स नर्सीस मॅडिकल स्टाफ वर्कर्स हांणी आपलो बरवासो आनी मोग उखण करूंक आनी पिडेवंता सोवे दोयाल काकलुचार जावं आमचे शितू राव जेसू आमची सगळी मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलेले मागणे आमी बापाक उबारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गांत जाता खुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मोगाला जेजू पवित्र संस्कारान तुजें हाजीरपण आमी अणभवलां ह्या पवित्र ओरांत आमच्यो कोंती गोरसो आमचे दिनवास तुजे मुखार आमी घातल्यात तुज्या संवसारी जिवितांत तुवें जायत्या जाणांक भलायकी हाडली तुजी देख घेवन आमी आमचे सोरभोंवती आसलोल्या पिडेवंतांक फायद्याची आनी सेवेची जावंक तुजे स्फुर्तेची आमकां गरज तुज्या आदारा वरवीं तुजे गोवाय जावंक पावूंक आमचे शितू राव आमी आतां जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया प्रीतीच्या बापा आमच्या
divon putataccia murgotun carzantona onduya vacaruya upsolia tanche motlo mogacha povitat mia somsarko